बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोरिंथीयांचे पहिले पत्रावर स्वर 15:50 आणि 7 वळ. 1 Corinthians chapter 15 verses 57. पूण आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. वैमगचनो आयतरसो भागी दीस सुम्याच्या जीवनपणाचो दीस. सुम्या ते आमकां जैत मेळ्ळां देखून आमी सुम्या समोर आयल्या. ताच्या जैतांत आमकां तो वांटेली करता. तर खऱ्या भावार्थान प्रवोशन आनी मोगान ताका आमी आराधन करया, मान करया. तो आमचे मदें भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना सगळ्या मनान काळजान ताका आराधन करून गावया आमी गीत ये 19 page 29. देवा बापाक आराधन करया. देवा बापा आराधन करता, दिंबीर पडो नमस्कार करता. देवा बापा आराधन करता, दिंबीर पडो नमस्कार करता. केरुबांचे वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगा सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. आमचे समय वस्ती कक्षा आमच्या पवित्र आत्म्यासह देवा. आज आमकां हो दीस हो वेळ ताचे समोर खुर्सूंक आमकां जार केला. आमचे समय सदां काळ आसचें.
सुम्याक आराधन मान आनी महिमा स्तुती करूंक आमकां फावो करची पवित्र आत्म्याक आमी मान करया आराधन करया वळखुया तो आमचो सुमी आमचो देव म्हणून ताची कृपा आमचे थंय सदांच आसा म्हणून वळखून तो आमकां जैत दिता जेसू थंय ताका आराधन करून आमी नामान करून गावया पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन करता साष्टांग पडो तुका वंदिता पवित्र आत्म्या आराधन करता साष्टांग पडो तुका वंदिता टेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कृपेवंता टेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कृपेवंता आराधन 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 तुका पवित्र आत्म्या Alleluia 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 सर्वानो ग्रापवास्य देवांच्या देवालयांच्या आमच्या सगळ्या सर्वोंतरा बसदरा कृपेवंता देवा आमच्या जैत सोडून दिल्या जेसू Alleluia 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 आमकां जैत दिवच्या त्याच्या जैतान आमकां वाटेली Alleluia Alleluia कृपेवंत कृपा आमचेर वच्चा आसा Alleluia आनी महिमा Alleluia Alleluia आराधन तुका त्रिएक देवा आराधन तुका त्रिएक देवा होय आमच्या सुम्याक आमी आराधन करना सावायच्या ह्या इतराच्या दिसा हो थोडो वेळ एक वराचो वेळ तेचे सुमें करसूंक आमी आयल्या त्या सुम्यान आमचे थंय जायते उपकार केल्यात आमी एक नवो म्हयनो मार्च म्हयनो सुरू केला आनी हो म्हयनो आमकां सुमी जैताचो कृपेचो आनी चड ताच्या बेसांवाचो तो करतलो फाटल्या म्हयन्यांत कितले दराळत मापान ताणें आमचे आशिर्वादां वतलीं आमकां बरें करणारी एक दिसा घडये ताणें राखलें सांबाळलें आनी चलोवन व्हेलें तसो देव आमचे सगळें सदां काळ आसा त्रिएक देव ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसचो तो आमचे सगळें सदांच आसचो ताची स्तुती आमी करया कीर्तन 92 पयली वळटां स्तुती गीत म्हणलें कीर्तन आमकां थंयसर वाचूंक आयकोंक मेळटा आमी काडया कीर्तन 92 पयली वळटां Psalm 92 verses 1 and following मुचे उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो भोववर्त्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो
सकाळी तुजो मोग परगटूंक फावो सकाळी जो मोग मोग परगटूंक फावो रातभर तुझे विश्वासीपण गाजोवंक फावो रातभर तुझे विश्वासीपण गाजोवंक फावो सिताराच्या आणि विण्याच्या संगीतान सिताराच्या आणि विणाच्या संगीतान किन्नरेच्या मधुर नादान किन्नरेच्या मधुर नादान तुझ्या कार्यावरवी तुझ्या कार्यावरवी सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोष भरीत तुवें केलाय म्हाका संतोष भरीत केला तुझ्या हातांच्या कृत्या मुखार तुझ्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासां आनंदान उल्हासता कितली वर्ती कृत्यां तुजी वती कृत्या तुझी सर्वेस्परा सर्वेस्परा कितल्यो गूढ तुज्यो येवजण्यो गुण तुझ्यो येवजण्यो मूर्ख मनशाक मूर्ख मनशाक हें कळना हें कळना पिशाक तें समजना पिशाक तें समजना नसते मनीस नश्टे मनीस तना बरी किर्लती जाल्यारी बरी केला ती जाल्यारी आनी खोट्या मनशांचे नंदन जायत जाल्यारी मनशांचे नंदन जाय जाल्यारी सासनाक तांचो नाश जावंक सस्ता तांचो नाश जावंक तांकां निर्मिल्यात तांकां निर्मिल्यात पूण तूं सर्वेस्परा पूण तूं सर्वेस्परा सासनाक भोव व्हरतो ससनाक भोव व्हरतो पळय कशे तुजे दुस्मान पळय कशे तुजे दुस्मान सर्वेस्परा सर्वेस्परा पळय कशे तुजे दुस्मान कशे तुजे दुस्मान नास जातात नाश जातात सर खोटे मनीस सर खोटे मनीस दुस्पटून दुस्पटून पळापळ घेतले पळापळ घेतले रान बैलाचे बोळ रान बैलाचे तूं बोळ म्हाका दिताय तूं म्हाका दिताय उत्तम तेलान उत्तम तेलान तूं म्हाका मागताय तूं म्हाका मागताय म्हज्या दोळ्यांनी तुझ्या दोळ्यांनी म्हज्या दुस्मनाचो नाश देखला दुस्मनाचो नाश देखला म्हज्या कानांनी तुझ्या कानांनी म्हज्या खोट्या वैरींच्या खोट्या वैरींच्या निर्भागाची निर्भागाची खबर ऐकल्या खबर ऐकल्या नितीमोन मनीस देवान मनीस हजराच्या खाजराच्या माडापरी फुलतलो माडाबरी फुलतलो लेबानोनाच्या लेबानोनाच्या देवदारापरी वाडतलो देवदाराबरी वाडतलो जांकां सर्वेस्पराच्या सर्वेस्पराच्या घरांत लायल्यात घरांत लायल्यात ते आमच्या देवाच्या आंगणान फुलतले देवाच्या अंगणात फुलतले म्हातारे प्रायर म्हातारे ते प्रायर फळां दितले ते फळां दितले रोस रोशीत रोस रोशीत आणि समृद्ध ते आसतले समृद्ध असतले सर्वेस्पर नितीमोन म्हूण सर्वेस्पनितीवान ते म्हणून परगडतले ते परगडतले तो म्हजें खडाप तो म्हणजे खडाप कसलोय अन्याय सुलान्याय ताचे थंयना ताचे थंयना हालेलुया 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 अर्गाम बापा अर्गाम बापा अर्गांची सूर अर्गांची सूर अर्गाम पवित्रत्म्या अर्गाम पवित्रत्म्या वैसम्या वैसम्या तुमचे थंय तू मुझे थंय म्हजे थंय मुझे थंय दयाळनी काकुळदार काकुळदार विश्वासी जावन आसा विश्वासी जावन आसा तुजी स्तुती करच्या स्तुती करच्या म्हाका म्हाका तूं तूं सर बेसावांनी बेसावांनी आशीर्वादांनी आशीर्वादांनी हरी एका दिसा एका दिसा हरी एका वेळा हरी एका वेळा जिविताच्या अखेर पर्यंत केला तूं पर्यंत बरतलोय बरतलोय. हालेलुया हालेलुया. थँक यू लॉर्ड Thank you, Lord. अर्गां तुका अर्गां तुका. होगलाप तुका होगलाप तुका. महिमा तुका महिमा तुका. स्तुती तुका स्तुती तुका. वंदन तुका वंदन तुका. हरसिल्लो तुझा हरसिल्लो जावं. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 thank you Jesus, praise you, we glorify you, bless your name, great are you, wonderful. Sir, Mano, Glove, Sati, Pavas, Chesamia, Sir, Tujabe, Samagut Kara, Igargas, Tuti, Gargam, Balidan, Tukabedita, Tukavandita, Navarta, Tusamia, Vishwasi, Paragarta, Chidai, Amasrai, Sunday, thank you, Lord, thank you, Jesus, thank you, Father, hallelujah, hallelujah. सुमेची स्तुति करन गव्या आमी गीत B4 पेज 37 अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताळी पिटून संत सांताची स्तुति करया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडुया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडुया तरी बडा संतोषाने आनंदा सम्यान केलेली एक विचित्र विस्मिताने ताची बेसा
सगळ्यांत कितली विचित्र देखा तुम्ही ताची विस्मिता महिमा गाजता ताची कथ्या मानात ताच्या आमी गावया हालेलुया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिया ताचे समोर आमी सरकोड अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपोडया निरंतरी आमच्या स्मयाक सर्ग संसार ताणें रचला सतांनी तीन तो सल्ला आमकां ताणें राखला आनी सांबाळला तरी एक वायट विघ्नांक ताणें निवारला ताच्या जिवनांत ताणें आमकां सदांच पोसला तेंच आमकां उणें करूंक सर्ग संसार ताणें रचला काना जिवनान आमकां पोसला वायटा विघ्नांत येदोळ राखला पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला सर्ग संसार ताणें रचला खाना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नांत येदोळ राखला पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपोडया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपोडया निरंतरी समयाकरिता ताच्या नावाक ताच्या मानाक ताच्या महिमेक सदा मेळलेल्या आमी एका मनान काळजान समय सदा विश्वासी आमच्या दयेन ताच्या सैतान आमकां वाटेली लढाई केला ताचे सैत आमचें जाला भावार्थान बरवशा निरंतर कार्य घालुया ताचे दयेन संतोष पावया सतांनी तीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदांच विश्वासी तो उरला भक्तो सावून तो जियेला सतांनी तीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी तो उरला खलतो जावन तो जियेला अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपोडया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपोडया हालेलुया हाले हालेलुया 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 हालेलुया
प्रश्नाचे उत्तर आमी ऐकूया. लुकास वंजलावस्वर 6:39-40 Luke chapter 6:39-45. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो. एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयत वे. ते दोगी खणयेंत पडचे नात वे. एक शीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तर बेती जोडलेलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत आसलेलें आडें तुका दिसना कित्याक? तुज्याच दोळ्यांतलें आडें पळयनासलेल्या तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हरी एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात, वा सरंट्याच्यो दाखो खुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. थोडो नियाळ आमी करूंक वता आयच्या ह्या वचपाचेर, ह्या वांजेलाचेर, जेजूच्या उतरांचेर. जेजू आमचे कडेन उलयता. देवाच्या प्रेरकत्म्याच्या प्रेरणाकार वरयल्लें तें उतर आमी आज आयकलें. तसो नियाळ करूंक वता आसतना तसो पवित्र आत्मो आमकां हरी एकल्यांक जाय अशी कृपा दिवं आनी आमकां त्या उतरा मुखान तो बरी करूं, नितळ करूं. आमची मनां, आमची काळजां, आमचें जिवीत आनी सगळें सर्वस्व आनी ताच्या कृपेन आमी बरी जावन ताका महिमा दिवंक तो सुमी आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आमकां समर्पण कर. कशें आसा आमी तशें सुम्याची कृपा पवित्र आत्म्याची मागोवन आशेवन तान येवन आमी मागया. हे हिंदेंत भजन गावया. हे पावन आत्मा तुवा, हे पवित्र आत्म्याय. हे पावन आत्मा तुवा, हे पावन आत्मा तुवा, हे पावन आत्मा तुआ, हे पावन आत्मा तुआ, मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावन आत्मा तुआ, मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावन आत्मा तुआ, हे पावन आत्मा तुआ, हे पावन आत्मा तुआ, हे पावन आत्मा तुआ, हे पावन आत्मा तुआ. पवित्र आत्मा आमकां सगळें शिकयता. जेजू तावन सगळें तो घेता आनी जेजूक महिमा दिवंक आमकां फावो करता. सास ताका मागया, ताका आपोवया, ताची कृपा सोडया.
Kurpen to am kamboring karun ital karun. Surka surwan diyon. Let's invite the Holy Spirit. Come Holy Spirit ye pavidatme. मुझ में प्रेम की बाती जला दे, प्रेम की बाती जला। मुझ में प्रेम की बाती जला, प्रेम की बाती जला। जीवन दाता मुक्ति प्रदाता ऐ पावनात्मा तू आ। जीवन दाता मुक्ति प्रदाता ऐ पावनात्मा तू आ। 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 पवित्रात्म्या ये आमकां आदार दिवं की आमच्या आसकताय आस आमकां तुजी कृपा आहा न्ही, तुजी देणी आहा न्ही, तुजी फळां आमकां आमचे दें सड आनी सड ती फुलेशीं आमी फळां बरें रूप सावन बरें फळ दिवं। तुका महिमा दिवंक देवाक जेसूक आमी महिमा दिवंक फावो कर। तुमचो आमकां कृपा आहा, तुमचो आमकां शिक्षीत कर, तुमचो आमकां बरी कर। आमची मोना आनी काळजां आमची सर्वस्व सगळें तुका दिता हांव। कृपेन आमकां बर। कम होली स्पिरिट ये पवित्रात्म्या आमकां बर। मुझ में जीवन की ज्योति जला दे, जीवन की ज्योति जला। मुझ में जीवन की ज्योति जला दे, जीवन की ज्योति जला। ऐ मुक्तिदाता शांति प्रदाता ऐ पावनात्मा तू आ। ऐ मुक्तिदाता शांति प्रदाता ऐ पावनात्मा तू आ। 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 ये पवित्रात्म्या ये, ऐ पवित्रात्म्या तू ये, ऐ पवित्रात्म्या तू ये, ऐ पवित्रात्म्या तू ये, ऐ पवित्रात्म्या तू ये। हालेलुया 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 हालेलुया। कृपेन तुझ्या मोगान तुझ्या हालेलुया हालेलुया। आमकां तुमचो सुम्या वळखताय, आमची मनां हालेलुया। आमचो बावट तितून पळयताय, सडय आमचो बावट, सडय आमचो बरोवसो, सडय आमची तान भोग, तुका सड आनी सड वळखून आमचे सुख, तुका महिमा कृपा हालेलुया आमची मनां काळजां सगळें पवित्र अभिषेक कर। सर बांदपास बंदड्यो संकल्पां काड आनी आमकां नितळ कर। कम होली स्पिरिट ये पवित्रात्म्या ये, कम होली लॉर्ड हालेलुया हालेलुया। ये पवित्रात्म्या तू ये, ये पवित्रात्म्या तू ये, ये पवित्रात्म्या तू ये, ये पवित्रात्म्या तू ये। Namaan berekenen berlezen te Jezus het aanschrijven tot ons studeren voor de Jezus Jezus begin Maria de Wachme amo pianka tevinadikar ataniam cha marna chikali amen. Jezus Christus de muchmagal bavano ani bino
आज आमी आयकल्लो वांचेल लुकासो वांजेलावो स्वर 6:39 तावन 5:30 वोळ निमाणी वोळ आमी काडया 5:30 वोळ तातूंत निमाणें वाक्य म्हणटा काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता म्हणटात उलोवणें मनशाच्या व्यक्तित्वाचो एक आरसो म्हणून तुज्या उलोवण्यांत तूं कोण बरो गी खोटो गी म्हणून पारखूंक जाता देखून प्रोवर्ब्स आतां आमचें उलोवणें बरें जाय जिबेन आमी बरें उलय जाय प्रोवर्ब्स मन्य ग्रंथावो 18:20 म्हणटा जिवीत आनी मरण मनशाच्या जिबेचे अधीन आसा लायफ एंड डेथ इज इन दी पावर ऑफ द टंग देखून आमची जीब आमी सांबाळूंक जाय आमी बरें उलय जाय म्हळ्यार आमी बेसांवां मागी जाय वी नीड टू डिक्लेअर ब्लेसिंग्स आमी बेसांवां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर हेरांचेर आमी बेसांवां आमी डिक्लेअर आमी परगडी जाय जेजूच्या नांवान जर आमी बेसांवां मागिना बगार खोटेपण उसारता वी डिक्लेअर कर्सेस तर आमी कितें उसारता सांगता तशें जाता जेजून म्हळां मातेव सोंजलाव 12:30 तावन 7 वोळ 2 वळी काडा मॅथ्यू चॅप्टर 12:36 and 37 जेजू म्हणटा पळया रूख आनी ताचें फळ म्हणलें मातेवाच्या वांजेलांत थंयसर आमी वाचतना 7 वळ म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता मनशांनी उलयलेल्या उपकाराक पडनातल्या हरी एका उतराचें लेख जडतेच्या दिसा दिवंक पडटलें अशें तुज्याच उतरां वरवीं तूं अपराधी वा निरापराधी म्हणून तीर्प जातलें देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमचें उलोवणें समाजाय जाय तर आमी कितें आमच्या काळजांत आसा तेंच आमी भायर घालता उलोवण्यांत तर आमचें काळीज समाजाय जाय आमचें काळीज मोन आमी देवाक खाल करीजे आमी काळीज आनी मोन मोगाळ भवान वणी जायतेपणी खाल करूंक जायना आमचें काळीज आनी मोन आमकां देवातावन पयस करता आमकां बेसांवातावन पयस करता आनी अशें देवातावन वा एकामेकातावन वा बेसांवातावन पयस करन आमकां अडचणेन घालता थोडी बडी आमकां कश्टान घालता देखून आमच्या काळजा मनाक आमी आयकोन मुखार गेल्या फुडें गेल्या तर आमी सोमा म्हणून सांगूंक जायना देखून आमचें काळीज मोन जर देवाक खाल जावंक ना तर तें सारकें म्हणून सांगूंक जायना कित्याक जेरेमिया प्रवादी अवस्वर 17 जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ आमी काडल्यार 17व्या अवस्वरान जेरेमिया 17 9 आनी 10 वोळ थंयसर जेरेमिया प्रवादी स्पश्ट करता पळया जेरेमिया 17 9 and 10 9 आनी 10 वोळ दुसऱ्या सोर वस्तूंक प्रास मनशाचें काळीज कपटी तें बरें करूंक जायना ताचो ठाव घेवंक कोण शकता ताची परिक्षा करूंक कोण शकता 10 वोळ जेरेमिया 17:10 हांव सर्वेस्पर हरी एक मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता देखून आमचें काळीज मोन देवाक खाल वा तें नितळ निर्मळ आसा जय म्हणचें जेजून सांगलां न्ही कित्याक आज आमी जें कितें उलयता जर आमी बरें उलयचें वा आमी बरें रूख जशें जेजून आयच्या वांजेलांत म्हळें बरो रूख बरें फळ दिता पाड रूख पाड फळ दिता जर आमी बरो रूख जाय बरें उलयचें पडटा तर बरें उलयचें जाल्यार आमच्या मनान काळजान बरें आसा जाय तें मोन काळीज देवा खाल जाय जेजून मार्काच्या वांजेलांत आमी काडल्यार 7व्या अवस्वर मार्क चॅप्टर 7 7व्या अवस्वरांत आमी वाचया 15वी वोळ जेजू कितें म्हणटा पळया मनशाक मेळयतात त्यो वस्तू थंयसर जेजू 15वी वोळ मार्क 7:15 तो म्हणटा
भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. आनी मुखार आमी वाचता 19वी ओळ. जेजू म्हणटा मार्क चॅप्टर 7:19, कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना, बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता. म्हळ्यार आमी भितर वचचें म्हळ्यार आमी भितर आमी कितेंय खावचें, तें पोटाक वेता आनी पोटाक गेल्लें तें भायर वेता. अशें सर खाना शुद्ध म्हण जेजून पासारलें. आनी म्हूण धरून 20 ओळ तो म्हणटा, तो म्हणालो पूण मनशाचे भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. आनी मुखार भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें कालें, खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोडेपण, कपटीपण, बासकाळपण, मोसोर, निंदा, गर्व, पिशेपण, ही सर वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात ताच्या काळजांत तावन आनी ती मनशाक मेळयतात. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आमचें चिंताप वा आमची मोना काळजां आमी देवाक खाल करचीं भोव गरजेचीं जावन आसात. आनी ह्या खातीर आमी मागता आनी ह्या खातीर देव आमकां कृपा दिता. देखून आज आत्मीक जिवीत मागणें म्हळ्यार कितें तेंच. मागण्यांत आमी आमचें मन आनी काळीज देवाक खाल करूंक देवच आमकां कृपा दिता. आमचें मन आनी काळीज ना तर ताका आमी आयकून मुखार गेले हांव तर देवाच्या कृपे आदाराविने तर आमी फुटवून पडोंक पुरो. पूण जर ते देवाच्या कृपेन आदारान आमकां जर खाल करूंक जाता तर आमी बरीं जाता, बरें रूख बरें फळ आमी दिवंक शकता. देखून कोरिंथीकांचें दुसरें पत्र आमी काडल्यार 2 Corinthians chapter 10 आमी वाचया 5वी ओळ. कोरिंथीकांचें दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 10 5वी ओळ सांत पावल आमकां स्पश्ट करता. काले म्हणटा तो, देवाच्या समजुने विरोध उबारलेले गर्विश्ट पागोर आमी कोस लावन घालता. जर आज देवाच्या समजुने विरोध आमी कितें उबारल्यात पागोर कोस लावन घालीचे, मनशाची सगळी कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक आमी खाल करता. इंग्लिशान म्हणटा, टेक एवरी थॉट कॅप्टीव टू ओबे क्रायस्ट. मनशाची सगळी कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक आमी खाल करता. देखून ही घडीभर मोगाळ भवनो भयणीनो आमचे दोळे आमी धांपया. आयच्या वंजलांत आमी आयकलें लुकास वंजेल आवस्वर 6:40 आनी 5 ओळ. लूक चॅप्टर 6:45 जेजू म्हणालो न्ही कितें म्हणटा, काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. आज आमी बरीं जायचे तर पयलें आमचें मन काळीज, थंयसर सुमयाची कृपा आनी त्या कृपेन आमी आमचें मन काळीज बरें जाल्यार मागीर आमी कितें उलयता तें बरें जातलें. आनी बरें उलयता आसतना आशिर्वाद आमी जेजूच्या नांवान मागतना आनी वी डिक्लेअर ब्लेसिंग्स आनी उपरांत आमचें तें आमच्या कुटुंबान, आमच्या संबंधान वा आमच्या एका संगतीन बेसांवां वाडटलीं, बरेंपण जातलें. सुमी हें करूंक आशेता. आमचें तें सुमी बरो, आमचो देव बरो. एकडे बरो आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर दिश्ट घालया. जेजू आमी जाणां बरें करीत गेलो. ताणें केदाळाय वायट करूंक ना, ताणें ताचे विशयान वायट चिंतूंक ना, बरें केलें आनी बरें करनच आनी देवाक महिमा दिली. पवित्र आत्म्याच्या त्या सक्तेन बरोवन तो चियेलो. आज सस्सो देव आमकांय बरें करता. मागया आमची मोना, आमची काळजां, आमचो आत्मो, आमचें सर्वस्व तो बरें करूंक हें कंथार आमी गावया. आमचें समर्पण करया. E69 पेज 148. काळजांत येतून जेजू, मोनांत येतून जेजू, आत्म्यांत ये आनी आमी हेर गरजोय भेटोवन सुमयाक उलो मारया. काळजांत येतून जेजू. एक घडीभर आमचे दोळे आमी सुमयाचेर दवरया. आमचें काळीज मन तो एकलो मात्र जाणा. तो वळखता आज काळजांत कितें आसा
ह्या घडये काळजांत कितें आसा तें सगळें तुमी ह्या काळजांत बघणां आसात, कसलीं बघणां आसात. आज कसलेंय दूख आसा, खंत आसा, आज बेजाराय आसा, वा कितेंय राग, वा दुसरें कितेंय काळजांत एंगर, सगळें समें काडून आनी काळजांतलीं बघणां आमची ताच्या नांवान ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करूं म्हणून आमी मागया. काळजाचें आमी आपोवया. सुम्यान काळजांत येतून जेसू, काळजांत रावतून जेसू. काळजांत येतून जेसू, काळजांत रावतून जेसू. चिंगनिये सोदातार तूं मोजो जेसू, काळजांत येवन रावतूं जेसू. सांगया जेसू. काळजांत येतूं जेसू, रावतूं जेसू. काळजांत रावतूं जेसू, चिंगनिये सोदातार तूं मोजो जेसू, काळजांत येवन रावतूं जेसू. काळजांत मोज्या हजार बोगना, काळजांत मोज्या 100 चिंतना. काळजांत मोज्या हजार बोगना, काळजांत मोज्या 100 चिंतना. काळजांत कितें आसा जाणाय तूं जेसू, कुरपेन तुज्या बर जेसू. काळजांत कितें आसा जाणाय तूं जेसू, कुरपेन तुज्या बर जेसू. आमचे हात आमच्या तकलेचेर दवरया. आमच्या मनांत आज कितें आसा जेसूक आमी दिवया. आज आमचें मन कॉन्शियस अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस मायंड थंयसर जायतें बरोवन गेला सांबरो. सुम्याच्या राजाचे न्ही असले गंत बेसराय वा घायला मन, कश्टां वयर कश्ट, संकश्ट, निराशा सलवानी आमकां येवन आज मन बिया बरी चला वा घायला. आज जेसू म्हजें मन तूं नितळ कर. म्हजें मन आज मनान कितें आसा तें सगळें तूं जाणाय. तुज्या नांवान रक्तान म्हाका धुवन काड म्हण आमी मागया. जेजूक सांगया जेसू म्हजें मन ह्या घडये तुका हांव दितां. मनान कितें आसा सगळें मेळयलें तें तूं स्विकार कर. सुम्या आनी तुज्या रक्तान तुजें रगत हांव कान घेता. म्हज्या मनाचेर हांव सरयतां. म्हजें मन तुज्या रक्तान धुवन काड. म्हज्या मनान कितें तुज्या राजाचें न्ही आसलां तें सगळें तूं पुसून काड. म्हजें मन तूं नितळ कर. सुम्या म्हाका सुडका सुडवून दी. बरी भलायकी दी. म्हजी कंत काड, बेसराय काड, बें काड. तेजे स्पोर कंगाल जाल्ले तें सगळें तें ऑल डिप्रेशन, ऑल टायप्स ऑफ डिस्पेर सगळें पुसून काड. सुम्या भलायकी दी म्हणून मागया. जेसूक सगळें भेटोवया. मनांत कितें आसा मनांत येतूं जेसू, मनांत रावतूं जेसू. चिंगनिये सोदातार तूं मोजो जेसू, मनांत येवन रावतूं जेसू. मनांत येतूं जेसू, मनांत राव जेसू. मनांत रावतूं जेसू. चिंगनिये सोदातार, चिंगनिये सोदातार तूं मोजो जेसू, मनांत येवन रावतूं जेसू. मनांत मोज्या हजार बोगना, मनांत मोज्या 100 चिंतना. मनांत मोज्या हजार बोगना, मनांत मोज्या 100 चिंतना. मनांत कितें
जानाय तूं जेसू कृपेन तुझ्या बरचेसू मौनांत कितें आसा जानाय तूं जेसू कृपेन तुझ्या बरचेसू पळय आमचे दोनी हात आमी विसरान दवरया आमचे काळीज मौन मात्र न्ही आमचो आत्मो आसा आज आत्मो खंयच्या रिती पिडेस जाला तर समय आमकां आमची बातकां मोगसूं त्या आत्म्याक लागून आसची पिडा शिडा तो सगळी काडता येसू कोणाक ताणें बरें केलें सबार बोडी ताणें म्हळें तुजी बातकां मोगसलीं हील्ड स्पिरिच्युअली आत्मीक रितीन ताका बरें केलें कित्याक आत्मीक रितीन बरें केल्लेंच मागीर कुडीची भलायकी ताका मेळ्ळी आज येसू कडेन सांगया म्हजो आत्मो सुम्या नितळ म्हजो आत्मो तुज्या रक्तान धुवन नितळ कर पिडेस जाल्लो आत्मो परत भलायकी बरी तूं कर सुम्या म्हज्या आत्म्याची भलायकी म्हाका दे गिव मी स्पिरिच्युअल हीलिंग जे कितें आस हांवें सुम्या ह्या संवसाराक पातकाक लागून कितें पळयलें कितें आयकलें ताका लागून आज कसली बंदड बांदपाक जाल्या म्हज्या आत्म्यांत आसा स्पिरिच्युअल बॉन्डेज जेसू तुज्या नांवान म्हाका सुटका दी म्हाका आत्मीक बरी भलायकी दी आनी अशें सुम्या म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजी कूड आत्मा संपूर्ण तरान धुवन काड आनी म्हाका सुटका दी म्हूण आमी मागया सुम्या कडेन आत्म्यांत ये तूं जेसू आत्म्यांत राव तूं जेसू चिनिये सोदातात तूं मोजो जेसू आत्म्यांत येवन राव तूं जेसू आत्म्यांत ये तूं जेसू राव जेसू आत्म्यांत राव तूं जेसू चिनिये सोदातात जिनिये सदांतार तूं मोजो जेसू आत्म्यांत येवन राव तूं जेसू आत्म्यांत मोजा हजार भगना आत्म्यांत मोजा 100 चिंतना आत्म्यांत मोजा हजार भगना आत्म्यांत मोजा 100 चिंतना आत्म्यांत कितें आसा जानाय तूं जेसू कृपेन तुज्या बरचेसू आत्म्यांत कितें आसा जानाय तूं जेसू कृपेन तुज्या बरचेसू ह्या समय आमचें मौन आमचें काळीज आमचे आत्मे आमी दिता आसतना सर्वस्व आमची कुटुंबां ह्या घडी आमी बुडोवया आज कुटुंबांत कितें आसा कुटुंबांत आज शांती समाधान ना लेट्स डिक्लेअर पीस अँड ऑल्सो हार्मनी इन आवर फॅमिली आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधांत आज मेच्या नांवान शांती समाधान आनी हर एक बेस्ट समावळो म्हणून कितें वेगळो सार आसा तो वेगळो सार सुमी खान ताच्या नांवान आमकां एकवटान एका मनाची काळजाची एकवटांची हांव फावो करूं तुका महिमा दिवं आमची कुटुंबां आशिर्वादीस आमची कुटुंबां सुमी आतां हांव नांव घेता सगळीं संवसारीक एक कुटुंब आपलें नांव ताचें हांव घेता म्हणटा देवाक हांव सो लेट्स ऑफर ऑल आवर फॅमिलीज इंटेन्शन्स भुरग्यांक ह्या दिसांनी परीक्षा ती बरयता तयाराय करनासा 10वी 12वी आनी इतर परीक्षा सुमी तांकां जाय अशी कृपा दिवं उडासाची सकत दिवं बरें अंक तांणी जोडूंक आनी बरीं फळां तांणी दिवंक शाक वय तांचे खातीर आमी मागया युवसना खातीर काजारी सोडी काजारी जोड्या मदें कितेंय मनसाप आसा वेगळो आसा आसा सुमेधाच्या नांवान रक्तान सगळें पुसून काड अशा बलिदाना वरवीं रक्ता वरवीं आमकां समाधान स्थापन केलें समाधान तांचे मदें आसा हर एक संबंधांत आसा आमच्या गांवा खातीर देशा खातीर मणिपुरान कश्टांच्या आमच्या लोकां खातीर भाव भयणी खातीर मागया विविध राष्ट्रां खातीर आमी मागया खंय सुजा सगळीं आसा शांती समाधान बदलो म्हूण जेजूच्या नांवान आमी मागया वय सुम्याक सगळें आमी भेटोवया जेजुवे आमच्या ह्या मंदिरा खातीर
हांगासर आश्चर्य एक आसा करी एक भाव भयणी आमच्या मेसावान संका सुमयान वेचला आनी मेथेर गेला हांकां चड आनी चड कृपेन तो भरूं म्हज्या राजाचें कितें न्हय आसा तें सगळें काडून येसू म्हणटा बापा लायनांतलें चड हांव उमटून काडटां हय बापा लायनांतलो एक चड तो उमटून काडून आमी बरें रूख बरें फळ दिवंक शाक बरें करच्याक बरें उलोवंक शाक आमची मनां काळजां आनी सक्कड वळखून सो सुमी आमकां आशिर्वादीत करूं म्हणून आमकां भेटोवन सगळीं कुटुंबां ते सवा मागणी भेटोवन आमी म्हणया कुटुंबांत येचेसू रावचेसू तूं आमचो दातार आशिर्वादीत करचेसू कुटुंबांत ये तूं जेसू कुटुंबांत राव तूं जेसू चिनिये सोदातार तूं मोजो जेसू कुटुंबांत येवन राव तूं जेसू कुटुंबांत ये तूं जेसू राव जेसू कुटुंबांत राव तूं जेसू चिनिये सोदातार जिनिये सोदातार तूं मोजो जेसू कुटुंबांत येवन राव तूं जेसू कुटुंबांत मोच्या हजार भोगना कुटुंबांत मोच्या 100 चिंतना कुटुंबांत मोजा 1000 भोगना कुटुंबांत मोजा 100 चिंतना कुटुंबांत कितें आसा जाणाय तूं जेसू कृपेन तुज्या बरजेसू कुटुंबांत कितें आसा जाणाय तूं जेसू कृपेन तुज्या बरजेसू जनी हात उबारया कुटुंबांत कितें आसा सगळें भेटोवया आमची ते सवा मागणी आमी बेडयत आसा विविध गडसो पण आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां मागता म्हण बसयलां तांचे खातीर आमचे हात उबारना सुम्या समेस्तांक भेटोवन दिवन मागया आज कश्टां संकश्टान वायटान निराश जाल्ल्या घसघस जाल्ल्या पिडेश्रीन आसल्या लेट्स डिक्लेअर हीलिंग लेट्स डिक्लेअर पीस लेट्स डिक्लेअर द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड सुम्याच्या नांवान सुमेस्तांक आमी समर्पण कर स्तुती कर आमी मागया हालेलुया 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 सुम्याचे सुतुज्या नांवान आज तुझ्या समोर आमी वेळ करसला सुम्या वेळ तूं आशिर्वादी फळां बरीत कर हालेलुया हालेलुया सुम्या तूं समका जैत दिलो दे आज त्या जैतातान आमी मागता फ्रॉम द विक्ट्री सुम्या तुज्या नांवान आमचे जैत आमचे साम हरी एक वनपास बंदरेंतले आमकां तूं निवार मती बेसरांतले आमकां तूं निवार पिडेश्रेंतले आमकां तुज्या गाया वरवीं बरें केल्या आनी गायच्या सत्तेन आमकां आपोड बरें हरी एकरांची अस्कत काय उणप आसा तूं काड आमची भरती कर आमकां जाय अशी कृपा दी बोळ दी धैर्य दी हरी एक आमची देसावांची गोडते आमी घडयलां आज आमच्या कुटुंबाची देशाची आमच्या मंदिराची विविध राष्ट्रांची विविध सणांची सुम्या आशिर्वाद bless us, heal us, deliver us, sanctify us सगळें तूं करून सकाळ तुका साथ मेळ्ळें कितें सांग आमकां बरी भलायकी केली कुडीची मोतीची आत्म्याची आनी तुका महिमा आमी सदांच दिवंक आमकां फावो कर आमी बरें रूप बरें फळ दिवंक सुम्या आमी बरीं सांग तुजे बरी आमी सांग आमकां फावो कर bless, heal and deliver and sanctify us Lord सुम्या हे मागण्या उबारता तुज्या पुत्रा जेजूचे नांवी सर आमची मागणी त्या सवाय दळूस आमी बडयल्यान आनी ह्या मंदिराची री एक योजना कामां कितें आसात हांगासर आयिल्ली री एक त्या सवा सुबार आनी आमकां मागोवंक विचारलां फोना मुखांत इमेला मुखांत तशेंच हांगासर त्या सवा बरोवन गेल्लीं आसात गांवांत परगांवांत जायतीं सणां आसात आमी मागता मकलो म्हयनो मार्च म्हयनो करेजमाचो जावन आसा आनी कुरपेचो काळ सुरू जाता विविध कडेन आमकां रित्यो आसात गांवांत तशेंच बॉम्बय गोंयांत विविध फिरगजांनी सुमार एक 15 फिरगजांनी आमकां रित्यो आसात तशेंच ह्या मंदिरांतय आसात
सगळ्यो सुम्यांक भेटोवन ताचेर सुमी बेसांव घालूं आनी हो वेळ करपेचो ह्यो सगळ्यो रितीऱ्यो करपेच्यो बेसांवांच्यो जावन आमी मागया. निमाणे नंतर आमी म्हणया सुम्याचे बेसांव घेवंक आमकां तयार करया. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तान नमान करया. Yedia boda sakramenta sastanga man koruya purvilya tyarupa bola nobioriti adarya solvon vecham Askat Vishwan Bavarta Tembo Diya Zashem Bapa Tashem Sputa Ullasani Stutiza Podvi Mahima Sasta Sastam Yekastalyan Sita Tuka Doga Chaspita Sama Sami Navarta. Amen. प्रार्थूया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्रांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जोची येताय निराश करताय सासनाच्या सासना. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गां तुका समियान जेसू. होगलाप तुका समियान जेसू. महिमा तुका समियान जेसू. म्हजें नांव रिटा. म्हजो मायगांव कोळालगिरी पूण आतां हांव प्रस्तुत वस्ती करनासां उडपी. हांव एक 2 हप्त्यां पयलें मस्त देदस्पोर आसली आनी एकदम काळजान म्हज्या भिरांत म्हाका कोण कितें करता अशें म्हाका कितें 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 भोगतलें आनी हांव रडटलीं बसून. तर एका दिसांनी म्हाका एक देवान म्हाका जेजून म्हाका मोतीन घालें, घे तुजें बॅग, तुजीं कितें वस्तू आनी वच डिवायन कॉल सेंटराक. हांव तशेंच सकाळीं शनवारा सकाळीं भायर सन हांगा येयलीं. येवन हांवें रेतीरेंत हर एका दिसा रेतीरेंत पाठ घेतलो, हर एक मागणें पवित्र आत्म्याचें मागणें आनी सगळें म्हाका मस्त बरें लागलें आनी म्हाका म्हजें सगळें म्हजें इलें इलें करून उणें जालें. आनी हांव टायम मेळ्ळा तशें दिसाक 3 पावटी हांव सक्रामेंता कडेन वचून किर्तन 91 वाचतलें आनी म्हाका धैर्य मस्त देवान दिलें आनी म्हाका हांगा मस्त बरें लागता. आतां ही रेतीर काबार जावन लास्टचो दीस आयचो म्हाका वचोंक मन ना, कित्याक म्हणल्यार म्हजें काळीज हांगा देवा कडेन रावंक आशेता. आनी हांवें कावन्सिलींग केलें, मोतीक मस्त समाधान जालें. जिणेंत हांवें ल्हान तरी आज पर्यंत मस्त कश्ट असल्यात, जेजून म्हाका हर एक पटी सांगात दिवन वयर हाडलां. अर्गां तुका समिया जेजू. म्हज्या पांयाच्या बोटाच्या ल्हान बोटाच्या इड्यांत एक खेळो जाल्लो. हांव चलोवंक मस्त कश्ट जालें आनी जेजू कडेन मागलें, पूण जेजून उचीत म्हाका हांगा येवंक पाव केलें. आनी सोमारा दिसा फादरबान म्हजें नांव एकच फावट सांगलें आनी तुज्या पांयाचो खेळो जेजून काडलो म्हळें. आनी त्या दिसा म्हज्या पांयाचे पडापड उणी जाली. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पेटोवन आमी देवा करता आनी होप लाभ दिवं. हरसिल्लो जावं सर्वेस्पर देव आमची सर पिडा गूण करता.